यूथ ऑफ GSB प्रस्तुती स्तुती मसाला प्रेजेंट्स आमगेल वसरी हाजे आयच्या एपिसोडाक हांव तुम सगळ्यांक काही स्वागत करता. आज आमगेलो टासची सोनाली किणी मायतानी. सो हांनी बॉर्न अँड ब्रॉट अप इन गोवा आणि हांगील अचिवमेंट्स सुमार आसा कुकिंग फिल्डांतू आणि सकड मस्तू फिल्डांतू. सो ए आमी ताने आज कसं आमकां कोण दाखयता म्हणून पळया. सो आयची कसं डिश माय आज हांव गोवाची स्पेशलिटी करून दाखयता जे म्हजी विनींग डिश आसा. मस्त काळ म्हाका विनींग डिश म्हणून खतखते म्हणून आमी गोवा करता. खतखते सुमार वेजिटेबल घालून ताणी करचे आनी हांव आतां हांगा एक 10-12 वेजिटेबल यूज केला. 15-20 सुद्दां वेजिटेबल घालून ते करता. हे आमी मोस्टली वालडी केक मागीर गणेश चतुर्थी अशी आमगेर फंक्शनां GSB हाका करता. ताका आनी विंगड आनी म्हणल्यार पुरा इंग्रेडियंट्स म्हणल्यार ताका म्हाका पुरा इंग्रेडियंट्स म्हणल्यार फर्स्ट म्हणल्यार कोकोनट लागता, मीठ, गोड, मिरसांग एक 10 मिरसांग सुमार इतली इंग्रेडियंट्सांक, चिंचांब, 1 स्पून हळदी आनी एक 10-12 मिरयां, मागीर किल्लो, बीन्स, ग्रीन पीस, घोसाळे, वांयगण, सुर्ण, तेंडले, मागीर गोड, दुदी, मागीर आळवा म्हणले आनी स्वीट पोटेटो आनी ताका फ्लेवराक हे तेफळ घालचे आनी उदक घालून मसालो वांटून मागीर लास्ट ताका फ्लेवर हाजे तेफळाचे जाले. इतले हाका खतखते हाका आमी चडशे गोंयान पुरा आमगेले GSB फंक्शनाक आनी पुरा हाका करचे. सो कसं पुराय स्टार्टिंग कसं करप. स्टार्टिंग म्हणल्यार आमी हार्ड जे आसा वेजिटेबल एग्जांपल सुर्ण, मागीर स्वीट पोटेटो, मागीर हे आळवा मंडी, मागीर किल्लो, हे 4-5 जे हार्ड आसा पळय इंग्रेडियंट्स ते फर्स्ट आमी कुकरान शिट्टी लावन कूक करचे आनी सॉफ्ट जे वेजिटेबल आसा पळय ते आमी पॅनान घालून सेपरेट शिजोवन दवरचे. तशी फर्स्ट आमी हे घालता सुर्ण, मागीर स्वीट पोटेटो घाला, मागीर हे आळवा मंडी घाला आनी हो किल्लो घाला. हे 4 इंग्रेडियंट्स घालून कुकरान एक सुमार 3-4 शिट्टी काडून शिजोवचे. ते फुल सम कुक जावन मॅश मस्त ना एक ಸ್ವಲ್ಪ हार्ड म्हणल्यार जाता म्हणल्यार हे अशी गॅस ऑन करून हाका एक सुमार 3 शिट्टी येवचे. मागीर हे कुक जाले की सेपरेट वेसलान आनी एक म्हाका पॅन हे पॅन हे शिजतात ह्या सायडान विंगड पॅनान हे घाला हांवें घोसाळे, मागीर हांवें हे घाला ब्रिंजल, वांयगण, तेंडले घाला आनी सॉफ्ट विंगड म्हणल्यार हाजे ओट्टू शिजयल्यार चड जाता स्मॅश जाता तशी हे विंगड आनी हे बीन्स आनी ग्रीन पीस मटर हे पुरा एक कडेन घालून हातूंत उदक घालून हे विंगड शिजोवचे. प्रिपेर जाता म्हणल्यार कलरफूल कलरूय चेंज जाता डिशय एक येलोइश कलर येता डिशाक. कवर कर. सो हाका शिजोवच्या दवरतना मीठ आनी ना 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 हे मस्त उदकान शिजोवन दोनी ओट्टू शिजोवन जातकर हे मागीर तातूंत ओतोवचे मागीर मसालो वांटूचो आसा. आतां हे शिजता म्हणसर हांव मसालो दाखयता कसो म्हणून. सो हे तुमगेले टॉप डिश की हे म्हगेले गोवा मस्त फेमस आमगेले गोवा मस्त करचे आनी म्हगेले विनींग डिश म्हणल्यार म्हाका पुरा हे खंय कॉम्पिटिशन केल्यार करना जाल्यार म्हाका निमतां मागीर तुगेले तें दाखय तूं आमगेले फेवरेट आमी गोवा करता ते तूं तेच कर तुगेले टेस्ट म्हणल्यार लायक जाता. कसं पुराय जावं का आतां ते शिजता म्हणसर हांव तुमकां मसालो करून दाखयता. हाका म्हणल्यार हांव प्रपोर्शन म्हणल्यार आतां आमी भाजी 9 टायप्स भाजी घेतल्या विंगड ताका हांव दाळ घालनी तशें हांव कोकोनट चड घालून मस्त घालून दाखयता. पळय स्क्रॅप केले कोकोनट फ्रेश कोकोनट आसा हे इतले कोकोनट घेवन ताका हांवें 10 रेड ड्राय चिलीज घेतल्या, मागीर 10 to 15 मिरयां आसा, ब्लॅक पेपर, ड्राय चिलीज ओट्टू मिरी घालू आसा हां एक फ्लेवर आनी एक चिंचाम आनी 1 स्पून म्हणल्यार हे फ्लेवर आमी हांगा कोडयालान मस्त घालनाचे थंय आमकां हळदी म्हणल्यार मेन तशी 1 स्पून हळदी जाल्यार तुमी चिंचांबा घाला. युजुअली ते
कोकम त्या प्रकार घालतात ना कोकम घालता म्हणल्यार कोकम मस्त नॉन वेजाक यूज करता हाका घालता म्हणल्यार कसं गोतस तुका भेंडे उपकरी भेंडे सगळे तसं घालता हाका असले कशी वाटूच्याक आमी हे घालना ते शिजता पळय शिजता पळय इंग्रेडियंट्स ताका घालचे सुके तसं घालता ओके ओके चड करून नॉन वेजाक घालता हाका घालना घालचे म्हणल्यार उणे हाका हे आनी करता पळय आळवाचे पुरो ताका घालचे सुक्याक तशें आतां आमी उदक घालून वाटूचे सो हें पुरो मागीर घालचें हे मागीर शिजतना लास्ट हे भाजूचे न्ही ना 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 हे पुरो हरवे आमी हांगा पुरा भाजूनूच ना आमगेल बाजूचे ना बाजूचे फक्त गरम मसाला हांगा आनी तुमी हेंच यूज करता लॉंग चिलीज ना हा तुमकां जाय जाल्यार गांवची मेळटा पळय रावंड ती केल्यार जाता म्हणल्यार अर्दी ही क्वॉन्टिटी म्हणल्यार ही हांवें 10 घालांनी 5 ही घाल्यार जाता सो हाजी टेस्ट फायनली स्पायसी आसता की ना मिडियम मस्त स्पायसी ना तिखट गोड तशी हातून जाल्यार आंबाडोय घालूं जाता हांवें चिंचाम घालनी तशें हांवें आंबाडो घालनी ही आमी वाटून कितली दोन्ही सिटी येवका ना आनी एक आता हे पुरा मसाला वाटून अशें जाता मसाला हो लाना करका आता हे शिजला आता हे शिजला आणि हे आता कुकरातले हातून वतचेच म्हाका पळय हे शिजला पळय वय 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 हे पळय ह्या कुकरान अशें शिजला पुरा आणि हे मिक्स करचे कितली कलरफुल जालें पळय आनीक तातून कलर आनी येता पळय विंगड घालता सो तुम्ही कॅरेटय घालत म्हणाल त्यांनी काने कलर येता ऑरेंज कलर हांव आनी विंगड हांव हे घाला तेंडली आनी ते घाला न्ही तशें कॅरेट घाल आतां हातूंत भितर हो मसालो होतोचो पुरा केला पळय सो किर्लो मेन इंग्रेडियंट क्या जो किल्लो तू मेन म्हणलं ना तुका वेजिटेबल कसं जाय हा तशी मेन इंग्रेडियंट्स म्हणना मस्त मेन इंग्रेडियंट्स म्हणल्यार ताका दुधी ते मागीर हे ते जाई ते घालना जरूर दुधी मेन दुधी मागीर तेंडले किल्लू मागीर हे कसं म्हणल्यार वांयगण कणंग आनी मागीर विंगड तू आनी कसो मसालो बेसिक एक 4-5 तरी जाय सो आमगे युजुअल पोटॅटो कॅरेट यांचे पोटॅटो ना पोटॅटो घालू ना ओके सो हे किर्लस पळय किर्लो आमकां पुरो सिजना मेळना ना तेच ना किल्ल आमगेल घरा मस्त कोण खायना आनी किल्ल केन्नाय खावचो असो दिसता तेन्ना किल्ल मेळना तशें हांव तो प्रिजर्व करून दवरलेलो स्वल्प एक पीस दवरलेलो तो खतखत्याक केन्नाय घालता अशें स्वल्प म्हाका दिसता टेस्ट कशी तशी आज हांवें आशिल्लो तशें हांव यूज केला मिठा घालून दवरलेलो आतां हे अशी स्वल्प ताका एक बॉयल येता तेन्ना आमी हातून मीठ घालचें मीठ आनी पुरो तुमी अशी घालता सो कोण कोण तुमकां अभ्यास जाला ना हे हाजी उठ कसं लायक जाता जेवच्याक खावच्याक हाजी उट्टू म्हणल्यार चपाती जाता रायस जाता मागीर परोटा जाता पुरी जाता ओके बॉइल्ड रायस हाका लायक आनी एक ऑल इन वन मल्टीपर्पज रांदय म्हणल्यार कोट्टो जाता हा वय कोट्टो डोसा जाता डोसा सो खंयच्या ओटी खावच तसं लेक रांदय हांव आतां गोड घालता ओके ताका एक आंबट तिखट अशी फ्लेवर सो गोड समा घालताची थोडे न्ही ना ना आनी हे तेफळ हे मेन इंग्रेडियंट्स गोवाचे हांगा मेळटा की म्हाका गोत ना हांव येतना घेवन येवचें ते म्हणल्यार ते लास्ट घालचे म्हणल्यार फ्लेवर लास्ट हे बॉयल करून समो मिक्स जावन गोड आनी पुरा हे धाडोन हांवें हाडला धाडान दवरलेले म्हणजे ताका अशी घाले जाल्यार ताका फ्लेवर येना तशी धाडान दवरून ते लास्ट पुरा बॉयल जावन जाता समो मिक्स जातकच लास्ट घालचे ओके आनी आमगेले खतखत हे घालतकर इंग्रेडियंट्स रेडी सो खतखत येत तरी आमी तेफळ घालता हा खतखत येवका समो खतखत येवका ताजें नांव ते खतखत म्हूण नांव आयला
खतखते म्हणल्यार पुरा घालून ताका शिजयत आसली आमी खतखत खतखत बॉयल येत न्ही तशी खतखते आमगे मेन इंग्रेडियंट्स हेच वालडी केक मुंजीक नाल्यार कसले फंक्शन म्हणल्यार खतखते जावका खतखतेक जावका ओके ओके म्हणल्यार पुरा तातूंत वेजिटेबल आमगेला चण्या कशी सासम चणा कशी मुगा कशी आसा तेवूय आसा तेंय आसा चणा कशी मुगा कशी मागीर आळवाचे हे आळू म्हणून करता आमी विंगड टायप ते आणि हे मेन सो हांगा म्हणजे पत्रडो दाळी तो प्रमेन आस की ते करचे ना पत्रडो दाळो तो करना आमी आळू वडी म्हणून करताची म्हणल्यार आमी वालडी केक आनी तसं ना तसं ना करता सी डिश तशी मागीर आत्तां रायल्या पुरजांनी तुगेले खतखते लायक जाता तुमी पळय खावन मागीर ती मात्र घाला म्हणल्यार ताका तिखसाण येवचें तिखट फ्लेवर येवपाक स्पायसी जावचें तितलेच विंगड आनी कांय ना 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 भाजची आनी कसले प्युअर बॉयल ताका आनी कांय फ्लेवर विंगड ना एक्स्ट्रा कांय ना दिस नॅचरल व्हेजिटेबल्स एंड ऑल इंग्रेडियंट्स आर नॅचरल ओके कांय ना हेल्थी डिश फ्रॉम स्मॉल टू एल्डर एज एनीबडी कॅन ईट सो चेडू आनी प्रीतेस की कडे खाता पुरो जन खाताची सो आता बॉयल आयले आता हे फ्लेवर डायरेक्ट घालचे उदकांत तूं ना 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 धुवन आनी पुरा दाडा दवरलेले फर्स्ट तशी आता घालचे एक बॉयल आयले सुमार की बंद करचे जाले खतखते रेडी एक बॉयल येईल कुठले बंद करचे कुठले खावेत की ते तशी दवरचे म्हणना रेडी असते ते फक्त एक फ्लेवर वयर घालचे का आमी घाला तेल तूप कांय कसले घालचे ना जाले आता बंद करचे सो हाजे ना जेवची की ताजे टू दिस इज अ साइड डिश नो यू कॅन हाजे ओट्टू शीत कोट्टो कसले खावचे जाता आनी तुका ते नाका जाल्यार रायसा ओट्टू नाल्यार अशीच खाल्यार ओके दनपार टायमार 12 घंटे 1 घंटा भूक लागली म्हणून एक पीस काढून खाल्यार पोट भरता सो एज अ स्नॅक एज अ साइड डिश एज अ मेन डिश प्रति आणि हे पेजार पेज जाणनी पेजा ओट्टू खाता मस्त लोजांनी खाता एज आणि कोण असतं पळय आणि फ्राय झाली आणि आता बंद करता ओके डिश इज रेडी रेडी यू कॅन सर्व दिस डिश सो खतखते खतखते रेडी जाला खतखतीत खतखते ओके सो पळया प्लेटिंग करूया ताची किती लाईक कलर आयला वय चंद कलर आयला ते मोस्टली ते लॉंग रेड चिलीज घालाय कलर आणि काही लायक येता ना आणि हळद घाला न्ही तशी ताका आणि काही हे दिसतं सो परमोड लायकच असते आता इन्फ्यूज जाला ताजे पुरे फ्लेवर्स खतखते रेडी झाले ओके सो विरामानंतर आम्ही वापस येताची अनेक डिश घेऊन सो ते कसं असतं मागीर नेक्स्ट डिश तुमगेले नेक्स्ट ट्रेडिशनल डिश करता गोवाचे कणगाची खीर म्हणून करता सो सना एक ब्रेका नंतर वापस मेळटाची स्टे ट्यून खंय वचू नकाची Looking for some awesome interior decor? Here is your choice. The Designers, a well-established and reputed furniture and interior designing firm. Conceptualized in 2008 with decades of experience in the field of manufacturing of variety of wooden furniture and interior work. Having variety ranging from in-house made furniture suiting local market demand, along with exhibiting and representing international branded furniture and modular kitchen units. The Designers, Pujan Krishna Niketan, Urva, Chilambi, Mangalore. Call 9863999007. वेलकम बॅक आफ्टर द ब्रेक. सो सोनाल मायेन सांगला म्हणकेची आमके एक नवेची स्वीट डिश कोण दाखयत आसत आनी सो कसं पुराय जाऊ का ताका मेन इंग्रेडियंट्स हाका स्वीट पोटेटो कणंग मागीर हांव सकाळी 1 घंटा फुडें सॉग म्हणल्यार आमी हाका हें म्हणटा साबुदाणा फुगत दवरलेले 1 घंटो ते उदक काडून ते यूज करपाचे मागीर वेलची पिठो तूप सोय मीठ आनी गोड तुमगे टेस्टी कशें तुमकां गोड जाय स्वीट जाय तशें यूज करचें आनी उदक घालून सोय वांटूची इतलेच इंग्रेडियंट्स ते वेलची पिट्टी म्हळ्यार कसं जाल्यार एलकी आमी वेलची म्हणचे ताचो पिठो करून फायन पिठो करून फ्लेवर ताका येवचे म्हणून यूज सो येळा पिट्टी हे ना जाल्यार ते पान घाल्यार जाता हळदी पान ना जाल्यार जायफळा पिट्टी घाल्यार जाता जायफळ दडावन अशी पावडर करून ताची पिट्टी घाल्यार जाता तेय सुमार ताका टेस्ट येता ओके सो
पान घालल्यार हें घालू ना, हें एकच घालल्यार तें असं, घालू एकच, एकच एकच. पुरा मिक्स जावचे ना, ना ना, फ्लेवर पान घाल्यार हे घालचे नजो हे घाल्यार ते घालचे नजो हे घरान वेलची पावडर आसता पळय आमगेर वय, इलायची आसता हे ना जाल्यार तुगे घर गार्डनान तर तुगेले पान आसा तेन्ना तेन्ना घालया हळदी पानां त्या विंगड फ्लेवर ह्या विंगड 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 पण टेस्ट सेम येता पण लायक हाजो येता ओके परमळ हो एलचीचो परमळ लायक येता सो कशी करचें आतां आमी फस्ट गॅस ऑन करया मागीर आमी तातूंत तूप घालचें फस्ट हांव हे आमगेले कणंग आसा पळय ते फ्राय करचे हातून म्हणल्यार सॉफ्ट जावन येवपा ओके, फ्राय. हां तूप घालता फस्ट तुम्ही म्हळ्यार म्हणके नवे टायप आमकां डिश ते म्हळ्यार कणंग फ्राय करून गोडशी केलेले कणंग फस्ट हांवें पीस कणंगाची पुरा साल काडून पातळ स्लायस करून दवरल्या म्हणल्यार हांगा आमकां शिजूच्याक लायक जाता न्ही नाल्यार दाटी केल्यार ते शिजना तशी पळय हांवें कितली पातळ करून दवरल्या पळय स्लायस आनी उदकान घालून दवरल्यार वायट उरल्या अशी काडून दवरल्यार ब्लॅक जाता उदकान घालून सोक करून दवरून मागीर टायमार तुमी अशी अशी एक एक करून पुरा ಒಟ್ಟು घालचे आनी वयर सकयल करून मागीर हे भाजूत तशी मिक्स कर आमी सीधा शिजयल्यार डिफरंट जाता टेस्ट ना शिजा म्हणल्यार ताका उदक घाल्यार तेगेले फ्लेवर वता न्ही हे पुरा तेगेले सत्वीक म्हणटा पळय ते तातूंत उरता ओके ओके तशी आनी पातळ जाल्यार आनी ते फास्ट जाता शिजप उदक अशी कुट्टाकून अशी अशी अभ्यास ओके तो करते त्यांची स्टेप सारके केल्यार सेम टेस्ट येता हां तूप तुमकां जावका जाल्यार नंदिनी विंगड घाल्यार जाता कशें तुमकां लायक आसा त्या प्रमाणे यूज करचे सो हे कणंगाचे ते गोवाचे ऑथेंटीक डिश की ते करते ट्रेडिशनल डिश म्हणजे कनी मुंजीक आनी तशी करता आनी कसं फंक्शन वालडीक एक मस्त करनाची म्हणल्यार कसं आनी सांजसान फंक्शन आसता पळय म्हणल्यार बाऊ बीज तुळशी लग्न मागीर हें आसता पळय तसं की फंक्शन सांजसान युजुअल हांगा दूध पाका म्हणजे एक युजुअल दूध पाकय करता म्हणल्यार हे हाका हाजे आसता पळय उपास आनी करता पळय आमी त्या टायमार हे मस्त करचे म्हणजे हे येवचे त्या टायमार कणंग शिवरात्री टायमार तेन्ना मस्त करचे करतात की हाजे कणगाचे नेवऱ्यो म्हणून करता कणगाचे नेवरी अशीच उकडून ते तातूंत ಸ್ವಲ್ಪ मीठ मागीर मैदा घालून मळचे पीठ मळटा पळय तशें पीठ मळचे आनी मागीर ते हातान आनी प्लास्टिकार थापून भितर पंचकात करची पंचकात करता ती करची तातूंत फील करून तातूंत हें करून अशी एक फोल्ड करून तुपा तव्यार तूप घालून शॅलो फ्राय करचे दोनी सायडान तशी ते फास्ट न्ही ते स्लो डिश म्हणल्यार ताका टायम वता हें फास्ट हें करता सो हांव म्हळ्यार कसं म्हळ्यार कणगा बदला हांतू कसले विंगड घालत कणगा बरें पटेटो घाल्यार जाता पटेटो घाल्यार सो कणंग अवेलेबिलिटी ना जाल्यार पटेटो घाल्यार पटेटो ಸ್ವಲ್ಪ दाट जाता हाका आमी विंगड ते घालता साब घालता तशी दाटा एक ते घालता म्हणल्यार पटेटो म्हणल्यार मस्त हे घालचे नजो आनी हिंग दाट जाता पटेटो हे जाता न्ही दाटी जाता आनी जॅकफ्रुटाची जाता जॅकफ्रूट पीसीस करून आमी गरय करता जॅकफ्रूट पीसीस करून पयलें जाता तेंय लायक तशी जाता पळय आतां कलर शिजता शिजता येल्लो जाता सो तुमी मस्तू कडेन आतां कुकींग कॉम्पिटिशन आहे ते पण आसल्यार नांव दिवचें रिजल्ट करचें वचचें म्हाका म्हणल्यार मागीर कोणाक गुर्ता आसल्यार तांणी फस्ट सांगता म्हाका आसता मागीर फ्रेंड्स आनी वॉट्सॅपार कोणी आसता सांगता अशें कॉम्पिटिशन आसा तूं यो गो तशें म्हण सांगता आनी बीग बाजारांनी मागीर नंबर आसा तांणी सांगता तांणी थंय करून दाखोवचें म्हूण ना व्हरून थंय करून व्हरचें आतां ते बाकी विंगड म्हाका प्रायज मेळ्ळा पळय कार्विंगांक वेजिटेबल कार्विंगांनी मेळ्ळा ते थंय वचून केला आनी तांगेले फ्रंट रावन करचे सो तुमी वापस आमगे वासरीक येवन ते कार्विंग कशें करचें म्हण एक फावटी आमकां वर्कशॉप करून शिवर सो तुमकां खंय सगळे अवॉर्ड्स मेळ्ळा म्हाका फस्ट म्हणल्यार हांव सान प्रायर आसतना म्हगेली अम्मा पळोवन म्हाका एक हेशें ती करता ती लायक करता आशिल्ली आतां ती ना ती म्हाका मस्त एनकरेज करता आशिल्ली तूं लायक करता वच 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 कर तशी हांव तिगेल पळोवन फस्ट हांवें म्हणल्यार केला म्हणल्यार ती एग पुडींग
फर्स्ट Egg pudding. एग पुडिंग Okay, okay. तिका पळोवन ते तिगेल पडके मागीर चड मस्त फुलून आयला Okay, फ्लफी जाले okay, okay. तशी तेन्ना म्हणाली ती म्हाका तू आनी केल्यार तुका मेळटा पळय प्रायज मेळटा तू कर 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 तशी म्हणून हांव मागीर कुकिंग तिगेल पुरा टेस्ट मगेले तशी सेम येता म्हणटा मगेले कजन पुरा सांगता इट्स ऑल इन द जीन्स म्हणटा पळय तशी न्हय तशी आनी दिसता म्हाका तशें दिसता म्हणटा अम्मा म्हणकी अम्मा म्हणके दिसता म्हणटा ओके सो Taste मागीर same. अवॉर्ड्स तुमगेले हा तशी हांव बिग बाजारान म्हाका एक 2-4 अवॉर्ड मेळ्ळा सुमार वेजिटेबल फ्रूट कार्विंग मागीर पिकल लोणचें कॉम्पिटिशन आणि चटणी कॉम्पिटिशन मागीर अशी अवनास आनी आंबो घालून हे केल्ले रांदले तिका मेळ्ळा आनीक अशी सुमार मेळ्ळा आनी मागीर विंगड म्हणल्यार गोवा म्हाका एक 4-5 मेळ्ळे मस्त मेळ्ळे ओके एक म्हणल्यार सो हे बिग बाजार म्हळ्यार हांगा मंगळूरांत मंगळूरांत. ओ ग्रेट आनीक हांव ऑर्केस्ट्रान फुडें म्हणटा आशिल्लें सॉंग म्हणटा आशिल्लें तशी तेय मस्त मेळ्ळा प्रायज आनी म्हाका गोवा हांव कॉम्पिटिशनान चमकल्यार फर्स्ट सेकंड मेळटाच लास्ट टायम म्हाका जुनान सारस्वत बँक स्पॉन्सर फर्स्ट प्रायज वेज कॅटेगरीन मेळ्ळें हांवें ते खतखतें केल्ले सो एक अवॉर्ड विनिंग रेसिपी ती पुराय जाणांनी ट्राय करून आमकां कमेंट्स दिवं का खंडीत जावन तशी हांव तेच लेखिल्लें हांगा केल्यार एक सुमार चेंज रेसिपी तशी न्यू जाता न्ही तशी म्हणून हांव हांगा केला आनीक थंय आनी एक मेळ्ळा 2-3 मेळ्ळा एक इंडक्शन मेळ्ळा मागीर ट्रॉफी सर्टिफिकेट एज अ प्रायज 1 डे 1 नायट स्टे मेळ्ळा तशी मस्त मेळ्ळा एक पाटी कोकेरोन मेळ्ळा एक डिनर बफेट तशी मस्त मेळ्ळा आनी अशी मिक्सर मेळ्ळा एक टायम डायनिंग डिनर सेट मेळ्ळा तशी सो ऑलमोस्ट प्राइजान भरला की तुमगेले घर आपण तुमगे सर्टिफिकेट्स पुरा मस्त खुश जाता इतली मल्टी टॅलेंटेड पर्सनॅलिटी आमगेल वासरी कायल्या म्हणून सो तुमकांय कम्फर्ट आनी खुशी जाताच म्हणून हांव लेखता तुमगेल कशेच फिलिंग्स हांगा तरी वासरी हांगा म्हाका फुडें हांव गोवा करता आशिल्लें तें म्हाका पुरा उडको आसतालो मागेले हांव अशी करून दाखयता आशिल्लें फुडें म्हणल्यार घरकडे शूटिंग नाल्यार रेडिओ मिर्ची FM आसा पळय तातूंत हांवें सुमार केला ओके ही हांव बंद करता ओके सो जल्वे आतां वांटूचें आसा आतां हांव सोय ही पुरा सोय इतली लागता सोय घालता आनी उदक घालून तुमगेले थंय चडती कोकोनट बेस्डच पुराय न्हय आमगे कोकोनट जाल्यार जायना गोवन गोवा वय उदक घालून वांटूचें सुमार सपूर वांटूचें म्हणल्यार ताका रोस काडचो तशें सो हें सपूर वांटू का हाजी रोस काडता ओके रोस पिळून मागीर घालचें ताका आतां आमी मिक्सरान मारून नाल्ला रोस काडून अशी स्ट्रेन केला ओके आतां हो रोस हातून घालून हांव बॉयल करता ऑन करून ही हांव सागू काल सकाळी 1 घंटो उदकान घालून फुगत दवरून ते उदक ड्रेन करून आतां हातून घालचें ओके ते फस्ट एक सुमार एक 5 मिनीट फ्राय करचें हां सागू फ्राय कर का हां फ्राय म्हणल्यार एक 5 मिनीट जस्ट मिक्स जावचें ओके सागू म्हळ्यार आमकां युजल मेळची पळय तोच सागू हां तोच हां मिडियम मिडियम हां मिडियम सान आतां तितून हगूर हे वाटिले पळय लो फ्लेम ओके मागीर हे शिजता तेन्ना गोड घालचें मस्त वडकय ಸ್ವಲ್ಪ वडकय हे तातूंत शिजता भितर ते सागू तातूंत शिजून वड जाता ते ट्रान्सपरंट जाता मागीर ट्रान्सपरंट जाता ते एक फस्ट तुमी उदकान घालून दवरल्यार लायक जाता नाजाल्यार एक टायमार ते गट्टी उरता जायना नाही डायरेक्ट घालू जायना ना डायरेक्ट ते स्टिक जाता आनी ते वडय जायना आनी ट्रान्सपरंटय जायना आनी शिजयना आनी खावच्या गट्टी जाता तशी फस्ट एक घंटो दवरल्यार पुरो वता मागीर ते तातूंत मिक्स जावन करेक्ट शिजून हे जाता हे तुमकां कशी गोड चड गोड जावका तशी घालचे सो आमगेले एक नाल्ला रोस काडल्यार रेडी आसल्यार मस्त ना नाल्ला रोस ना जाल्यार हेका दूद घाल्यार जाता दूद ओके दुधान दूद थीक गायचें दूद दाट करचें
म्हणल्यार 2:1 करचे आनी ते घालचे ओके ते इजी ते इजी ना जाल्यार आमी अशी करता एक वाटी हे घाल्यार एक वाटी तशी घालून करता ते चड टेस्ट चड जाता ओके आमी उपवास आनी आसता देवाचो अष्टमी आनी कसो आसता तेन्ना ही खीर करच्या मस्त चड जण ही खीर करता म्हणल्यार ही पोटाकूय जाता बरें आनी ताणूय वता म्हणल्यार पिवूंकूय जाता न्ही तशी म्हण 2 घालता उपवास न्ही तशी हे आनी ते दोन्ही मिक्स करून ओट्टू करून मागीर ते पातळ मस्त दाटय करना मस्त पातळ म्हणजे पिवच्याकूय जाता खावच्याकूय जाता तशी सो सोयी आता मेळनातील कडेन दुधान कोरीत म्हणून एक लायक टिप दिला हा आता हे शिस्त आसतना ಸ್ವಲ್ಪ मीठ चिमटी मीठ घालता मस्त न्ही नाल्यार चड घाल्यार फुटता त्याचे हे नारळा रोज फुटता इवन दुधा काही ज्याला मीठ घालूनच म्हणतात ना हा आता लास्ट इलायची पावडर वेलची पावडर सो एक बॉईल आहे तरी ऑफ कोर्न सॉर्टचे मागीर आनी काही थिकनेस दिसता मागीर एक ಸ್ವಲ್ಪ टायमान एक तागे फ्लेवर येता आता ट्रान्सपरंट जाले पळय साबुदाणा पळय साबुदाणा ट्रान्सपरंट जातास शिजले ते आता हे घाले की बंद करचे बंद कर ओके सो डन ऑलमोस्ट एक इन्स्टंट रेसिपी शी असत नाही फास्ट जाता मस्त कोकोनट मिल्क असल्यार हे विदिन 5 मिनिट्स जाता हाका जावको जाल्यार फ्लेवर तुमकां जावको जाल्यार एक भितर कोकोनट स्मॉल पीसीस करून फ्राय करून घाले जाता टिप्स ना जाल्यार एक कॅज्यू नट्स फ्राय सेपरेट करून घाले येता बदाम घाले येता खजूर घाले येता म्हळ्यार ते उपवासाक आनी ते चड जाता मस्त जाता ते पोटान तशी कोण घालूंक वचना जावको जाल्यार एड केल्यार जाता सो हे बेसिक आनी सिंपल रेसिपी आहे आणि आम्ही जाय जाल्यार कसले व्हेरिएशन कोरत ओके सो एक होल मील एक लायक पन्नारी शीत त्या खतखत आणि गोडशी घेऊन पुरा करून सर्व केल्यार आनीक लायक जाता ओके सो रेडी वे रेडी एक खतखत येवन बंद करता सो अशीच मुगा कडणं म्हणून करता सेम टायप रोस अशीच म्हणल्यार मुगा दाळ भाजून करची ओके भाजून ताका फ्लेवराक म्हणल्यार हे ना हातून तुपान आनी भाजची बीन ना अशीच ड्राय रोस्ट भाजची आनी अशीच हाजो रोस घालचो आनी ताका वयर हे घालचे पान घालचे हळदी पान ताका पान तेय उपासाक लायक जाता तशी दाटे करूं येता पातळ करूं अशी पातळ जाता दाटे जाता ही आमगेली खीर रेडी जाली पळय ओके आमी चवथी वेळार एक मेरगोल म्हण करताची कणगाचे हांगा ऑलमोस्ट तशी आसा रेसिपी बट साबुदान त्या प्रकारनाची हांगा सो हे सकट ओटूची कशी एक प्लेटार सर्व कर येता एक ऑथेंटीक डिश ट्रेडिशनल डिश कशी आमी घालून ओट्टू जेव येता ओके घालचे करूया आता फर्स्ट हांव शीत घालता नायस मागीर एक खतखत हे म्हणून केला पळय ते घालया ओके मागीर एक लोणचें मागीर एक रेडीमेड हांव कर न्ही चटणी कसं चटणी द्या पिठी कसं की ना गार्लिक चटणी ओके ऑलरेडी प्लेट कलरफुल जावन छान दिसतं सर एक कंप्लीट मील रेडी केला तुम्ही पळय आनी हे गोडशें लास्ट खतखते आनी गोडशे पुरा मील करून तुका केला खावन पळय कशें जाला ते गोवान आयले कशी फील करून खा वाव थँक्यू सो मच सगळे प्लॅटर केला मागीर मिगील कतेरी हांव म्हणलेलें जेवण आशिल्लें जाल्यार हांव जेवतशील म्हणून आतां खंडीत जेवण हांव फिनीश करते लायक एक खीर लूप दिसतस म्हाका ते खतखत्यान तूं खा आनी सांग कशें जालें तें लायक अशें तुमी म्हणल्या मणकेची स्वीट सावर टँगी मस्त लायक जाला आनी अशी तवट मस्त लायक जातल्या पुरसो तरी बैसून खाता जाल्यार मेन डीश आशिल्लें कणगाचें गोडशें तें एक टेस्ट करून पळयत कशें जाला म्हणून किल खालो की उडू किल खालो तुका लायक केलं लायक कणगा गोडशें एक्चुली मस्त लायक जाला आनी नवेची एक टेस्ट कशी लागले तुका व्हेरी नायस आनी चेडू खंडीत खातलेची
एक साधारण कस्टर्ड तश पळय तश कोण दिवेत इवन थंड खावेत की या? हा थंड करून फ्रीजान दवरून खावं येतं. लायक असं मस्त लायक रेसिपी सांगून दिला आजी. सोनाल मायन आमगे लेवासरी अपास येऊ का म्हणून हांव तांकां रिक्वेस्ट करता आणि अपास असलेची नवेच आम गोत ना तिथे तसले डिशेस दाखव का म्हणून हांव तुमकां खंडीत जावन रिक्वेस्ट करते येऊ का म्हणून. सो एक नवेची डिश तुमगेले लिस्ट बकेट लिस्टान घाल्याची ट्राय करची तसलेची मस्ट ट्राय डिश म्हणटा हांव तुमकां. सो हांगाक आयचे एपिसोड स्तुती मसाला प्रेझेंट्स आमगेल वसरी एंड जाता आणि सोनाली मायेक हांग घेवन आमगेल कितें टायम काडलेला का इतले लायक इनोवेटीव डिशेस दाखयलेला का मस्त धन्यवाद सांगता. तू काय धन्यवाद. थँक्यू.